नमस्कार। आता उन्हाळ्याचे दिवस सुरू झाले आसात आणि जायती पिकां आता ह्या दिसांनी येत आसात। पणस जावं, तोरां जावं, अशी अनेक प्रकारची पिकां येतात। तर आता आमी एक तोरांची रेसिपी पळोवया। आमी जी आता तोरांची रेसिपी करतली ती सगळ्यांकच आवडटा। सगळीं जाण उमेदीन जेवणा वांगडा ती आमी रुचीन अशी तोंडाक लायता। आणि ही रेसिपी जी आसा ती म्हाका खूबश्या जाणांनी सांगिल्ली की दाखय म्हणून बी। सो त्याच्या खातीर म्हाज्या मम्मीची ही तोरांचें लोणचें ही रेसिपी तुमकां हांव आयज दाखयतलें। तर तुमी ही रेसिपी जर तुमकां मुखार आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करचें अशें करून म्हाज्या चॅनलाक सपोर्ट करचें। तर आतां आमी तोरांचें लोणचें पळोवया कशें करतात तें आनी तेज्या खातीर कितें कितें साहित्य लागतलें हेंय आमी मुखार पळोवया। तोरां मस्त आसा। ह्या तोरांची आता तुमी म्हणटले कितें करता, तर आता आमी हेचें लोणचें करया। तर ह्या तोरांचें आता आमी लोणचें करपाक लागून ही तोरां आमी सकाळीच काडून घेतलेली आसा आणि आता हेजे आमी शिऱ्यो करतली। फोडी करून मिठान एक दीस दवरतली आणि मागीर तेचें लोणचें करपाचें, मसालो घालपाचो तेतून। तर अंदाजान आमी 20 ते 25 तोरांचें हें लोणचें दाखयतात तुमकां। हेजी कात जी आसा ती घट आसा, मोव आसपाक जायना तोरांची कात ह्यो आनी आंबट बी चड अशें उरपाक जायना, टेस्टीक बरेशी उरपाक जाय अशी। तर ही बरी ताजी आसा तोरां। आतां तेजी करमी करूया आमी आनी मिठान घालुया। तर पळया तेजे अश्यो करून आतां फोडी करपाक चालू केल्ली आसा। अशे बारीक बारीक आमी फोडी करून घेतल्यो तेज्यो आनी तेका मागीर मीठ घालतली आमी। पळयात धंयचे बारीक बारीक फोडी करून घेतात। फोडी करून जाल्ली आसा आनी तेतूं आतां आमी एक पाव किलो अशें मीठ घालतली। मीठ घालून आमी एक दीस दवरतली आनी मागीर तेतून मसालो ऍड करतली आमी। तर आमी हांगा मसाल्यात करपाक घेतलेलो आसा लोणच्याचो। तर हांगा आमी एक 10 ग्राम लवंगां घेतलेली आसा, म्हणल्यार एक 3 चमचे घेतलेले आसा अरावंड। त्याच बरोबर हांगा आमी 1.5 जायफळ घेतलेले आसा। 10 ग्राम ते 10 किंवा एक 9 ग्राम आमी तिकी घेतलेली आसा। लवंगां हांगा 3 हे आसा चमचे आसा। कोथमीर घेतलेली आसा एक 4 ते 6 चमचे घेवपाचे। सो अरावंड 6 चमचे आसात ते। आनी हांगा मेथी घेतलेली आसा आमी एक 4 चमचे। तेजो कढीपत्तोय घेतलेलो आसा भरपूर असो 30 ताळे आसात तेचे। आनी आमी हांगा पळय 15 ग्राम हिंग घेतलेलो आसा, खडो हिंग। सो तो आता भाजपाक दवरलेलो आहा कायलीन। सो हे सगळे मंद आचेचेर आमी सगळे भाजून वांटप करतली। तेका लागून आमी मिरसांगोय वापरतली, त्यो मागीर दाखयता तुमकां कसल्यो मिरसांगो वापरता त्यो। तर आमी हे सगळे भाजून घेवया मंद आचेचेर पयलीं। आनी ह्यो पळयात आमी सद्याक भाजपा लागून एक 7-8 मिरसांग घेतलेली आसा, अरावंड एक 10 मिरसांग आसात त्यो तिखट आसा शेपडां ती। सो ती भाजतली, प्लस आमी मिरसांगे पिठोय घालतली, तोय दाखयता मागीर। तर हांगा पळयात तो भाजून घेतात आमी। अशेंच करून आमी सगळे भाजून घेतली आनी काडटली। तर आमी पळय आतां सगळो मसालो भाजून घेतलेलो आसा। तो आतां मस्त थंड जालो की वांटून घेतली। चलया। तर आतां आमी हांगा तेल तापत दवरला लोणच्याक फोडणी मारपा लागून। सो आतां आमी हांगा 250 ग्राम तेल घेतलेले आसा, सॉरी 250 ml तेल घेतलेले आसा। तर आमी ते आतां तापयतली, तेतून सासवां घालतली आनी मागीर कढीपत्तो घालून तेका फोडणी मारतली। सो ते मुखारले पळोवया स्टेप्स आमी आतां। तर हांगा आतां मम्मीन पयलीं चमचा करबेल म्हणजे कढीपत्तो घातलेलो आसा।
कारण ताप तरी घालप ना म्हणटात ती आमकां, कित्याक लागून तर तो करपतलो म्हणून. सो पयलींच घालया म्हणून सांगले, त्या लागून ती पयलींच आतां त्यो फांद्यो म्हणजे बारीक ते दाणे काडलेले ते आतां सगळे घालतली. आणि तो आतां तर आतां आमी हेतून सासवां घालया. सर आमी एक 4-5 मोठे चमचे सासवां घालली फोडणे. आणि ती बी आमी टोटल हांगा सासवां 300 ग्राम घेतलेली आसा. तेतूंतली एक 4-5 चमचे आमी फोडणेक घातलेली आसा. आणि ही उरलेली जी आसा ती आमी मसाल्याक घालतली. सो आतां मसाल्या वांगडा तेका वाटपाक ॲड करतली. ही टोटल आतां आमी 300 ग्राम सासव घेतलेली आसा. आणि हे आमकां एक अंदाजे 10 मिनटां आमकां दवरपाक जाय. सो 10 मिनटां जाली की सासव बरी फुलतरी आमकां हे मागीर तेल मागीर फोडणी ती तोरांक दिवपाची. ओके. तर पळय आमी आतां हांगा पिठो करून घेतलो आसा मसाल्याचो. तर हेतून आमी मिरसांगे पिठो ॲड करचो आसा तो मागीर करतली. तर आतां आमी ह्या मिरसांगाच्यो ही शेपडां जी तिखट आसता सो ती शेपडां घेतलात आमी. काश्मीरी न्हय ही काश्मीरी न्हय बेश्टी घेतलात ती आतां आमी वाट्टली. तर आमी हेजो आतां बारीक कुडके करून मिक्सरान वाटून घेतली. ती आमी बरी 2 दीस पयलीं वताक घालून सुकोवन घेतलेली आसा, जेणे करून ती रोकडी मोडटा. अशी करून मोडटा रोकडी. सो ती आतां आमी वाटून घेतली आनी त्या मसाल्यान ॲड करतली. तर हांगा आतां आमी तो मिरसांगेचो पिठो करून घेतलेलो आसा. तेतूंतली एक 150 ग्राम मिरसांगाचो पिठो आमी वेगळो केल्लो आसा. जर जाय जाल्यार घालतली, नाल्यार आमी एक 350 ग्राम मिरसांगाचो पिठो करून घेतलेलो आसा. तो आतां आमी डायरेक्ट सगळी फोडणी दिता आसतना मसालो मिरसांगे पिठो सगळी ॲड करतली तेतून. हो खळ आसा जो आतां आमी तोरां सेपरेट केल्लीं आसा फोड्यो, आनी तेजें जें उदक जाल्लें तेका खळ म्हणटात. हो खळ आतां आमी सेपरेट काडून घेतलेलो आसा गाळणीन. आनी हो आतां आमी बारीक गॅस करून 10 मिनटां शिजोवपाक दवरतली. हेजी जेन्ना हेका खतखतो येतलो तेन्ना मागीर हें बंद करपाचें आमी आनी तें आमी लोणच्यान मिक्स करपाचें. हे आतां तर येताला आमी आतां ह्यो करमी घालपाच्यो तोरां शिऱ्यो त्यो सगळ्यो आमी हेतून घालता. आतां ते सगळे आमी कालोवन घेतात तेला. आतां हेतून आमी मसाल्याचो पिठो घालपाचो. मसाल्याच्या पिठ्यान हळदीचो पिठो एक व्हडलो मोठो चमचो घातलेलो आसा. आतां ह्या मसालो सगळो एक करपाचो. हे सगळे हेका लावपाचो तोरांक लावपाचो. मिरसांगे पिठो घालया. मसालो एक केलो तर 350 ग्राम मिरसांगे पिठो शेपडांचो मिरसांगे पिठो हेतून आमी आतां ॲड करून हे बी मिक्स करून घेवया. आतां तेतून आमी हळू खळ घालतली जो तापोवन घेतलेलो आसा. तोय थंड करून घेतला आमी, तेलय थंड करून घेतला आनी मागीर आमी ॲड आमी हेतून दवरलेलो तो सुद्दां मिरसांगे पिठो फुल्ल ॲड केला. तेतून थोडो करून ॲड करतली. अरावंड आमी अर्द किलो मिरसांगांचो शेपडा मिरसांगांचो पिठो यूज केल्लो आसा. ते मिक्स करून जाल्ले आहा सगळे. तितून आमी आतां हे सगळे भरण्यान भरतली आनी तेतून हांव उरले ते खळ आमी घालतली. भरून जातरी खळ घालता आनी दाखयता तुमकां हांव कशें घालप तो. इल्लो करून खळ घालया आनी हो खळ सगळो एकदम घालपाचो ना. जितलो जिरता तितलो घालपाचो, उरता तितलोच घालपाचो आनी मस्त हे आतां मुरपाक दवरपाचें. तर आमचें हें लोणचें आतां जाल्लें आसा. मस्त तें मुरलेलें आसा लोणचें. हें आमी वर्सभर टिकोवपा लागून फ्रिजांत दवरतली आनी हें मस्त जालां.